भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे दय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. कीर्तनांत 20:59 ओळी 1-2. म्हाका न्हू आयचो दीस तुमचो जण एकल्यांचो एक आशिर्वाद आसूं बेसांव आसूं आनी कुरपेचो जावं दी. तो सर्गीचो बाप आज आमकां राखून व्हरूं दी आनी सांबाळून व्हरूं दी. हर एक वायटांतल्यान विघ्नांतल्यान अनवरांतल्यान आमकां राखतलो आमचो देव आमच्या सांगाता आसा. उतार म्हणटागे फर्स्ट साम चॅप्टर 59 वर्स 192. कीर्तनांत 20:59 ओळी 1 आनी 2 अशें म्हणटागे म्हज्या देवा दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार म्हजेर उपराटलेल्यांच्या हातांतलो म्हाका राख. प्रत्येक तरान एक घडये सकाळीच्या वेळार जण एकले सांगाता म्हणून म्हणया म्हज्या फाटल्यान म्हणा म्हज्या देवा दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. म्हज्या देवा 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 दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. म्हजेर उपराटलेल्यांच्या हातांतलो म्हाका राख. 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 वायट करतल्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार. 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 अर्गा तुका बापा. अर्गा तुका बापा. अर्गा तुका जेजू. अर्गा तुका जेजू. अर्गा तुका पवित्र आत्म्या. अर्गा तुका पवित्र आत्म्या. बापा या सकाळीच्या वेळार बापा या सकाळीच्या आमी वेळार तुका अर्गा दिताव. आमी तुका अर्गा दिताव. कित्याक तूं विस्वासी
विश्वासी आणि दयाळ कित्याक तू विश्वासी आणि हर दयाळू एक वाईटांतून तू आमकां राखून आसा आनी सांबाळन आसाय हर एक वाईटांतून तू आमकां राखून आसाय आणि सांबाळन आसाय सुम्या तुका आमी होगळसिता सुम्या तुका आमी होगळसिता तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर आमकां निवारून आसाय तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर निवारण आसाय पवित्र आत्म्या बुजवण दरा पवित्र आत्म्या बुजवण दरा हर एक दिसा आमच्या आदाराक तू आसाय हर एका दिसा आमच्या आदाराक तू त्या आसाय खातीर आमी तुका अर्घ दिता त्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता हालेलुया हालेलुया म्हज्या मगाच्यानो हर एक पावटी आमी पडचे पयले पातकांत जावन आसा त्या खातीर देवाचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां म्हणटा की इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:9 म्हणटा आमी जायते फावटी आयकला कित्याक म्हजो हात मोटवो जावंक ना म्हजो हात मोटवो जावंक ना तुका आपूण बरेपण लाभूंक तुजे मागणें म्हज्या कानार पडोवन हांवें तुका बरेपण करून म्हजे कान हांवें बंद करून दवरूंक ना आमचे पाताक आज जायते फावटी देवान आमकां मेकळे करता जाल्यार देव विश्वास स्टील आमचो मोग करता स्टील तो म्हज्या मोगाच्यान अशें न्ही की तूं 10 घंटे मागणे तुजो मात मोग करता मागणे करिनातलो मोग करिना म्हण न्ही कित्याक देव तो देवच देवाचे गुण बदलाना आमी बदलात देवाचे गुण बदलाना देवाचे काळीज कणवळायचे आनी दयाळायचे पाताक हर एक घडी आमकां रेवड घान देवा तावन आमकां मेकळे करता म्हज्या मोगाच्यान एक ल्हानशी काणी हांवें आयकल्ली काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता लास्ट वॉट्सॅपार काणी अशी आसा की म्हज्या मोगाच्यान एक भुरगें एक फावटी डॉक्टर लागीं ताणें पसल्या हे फेर्मारीक तुमकां कळीत आसा व्हडलो दिवड मोठो दिवड मनशाक गिळटा आनी त्या दिवडाक प्रत्येक तरान डॉक्टराक घेवन गेले हे भुरगे आनी म्हणा लागले की डॉक्टर ह्या फेर्मारीचो मस्त मोग करता इतलो मोग करता म्हळ्यार ताच्या भायर म्हाका न्हिदोंक ल्हानशें पील हांवें हाडून ताका पसले आतां तें व्हडलो जाला म्हज्यान व्हड जाला आनी तो म्हज्या लागीं आसता आनी भारी मोगाळ फाटल्या 5 दिसां तो जेवंकूच जेवना ताच्या खंतीन हांवें जेवण सोडलां डॉक्टरान पळयलें फेर्मारी कांयच पिडाना आनी ह्या भयणी विचारले फेर्मारी राती जेवना फेर्मारी खंय न्हिदता तो म्हज्या बेड्डार ल्हान दोन म्हज्या बेड्डार आतांय म्हज्या बेड्डार असो न्हिदता गूड ताकाच ह्या भुरग्याक डॉक्टर म्हणा लागलो की फेर्मारी खंयची पिडाना एकच पिडा कित्याक म्हणल्यार केदाळा तुका गिळचे म्हणून तो हर एक दिसा राती तुज्या बोवाडी तुजी सायज पळोवन आपलें पोट खाली करून केदाळा गिळीचे म्हणून तो तुका वेट करता आसा हे फेर्मारीचें काम जावन आसा आनी फेर्मारी त्या खातीर जेवन आसतना भुकेन आसा तुवें मोग केल्ले ह्या गलत वस्तूचो जावन आसा म्हज्या मोगाच्यान आमच्या जिवितांत जायती गणितां अशीच जावन आसा त्या खातीर 1 Peter chapter 5:8 म्हणटा पहिल्या पेद्रूच्या पत्रांत 22:5-8 एकडे वाचचे आमी जागी जाया जागृत रावा तुमचो वैरी फेर्मारी घरच घालून घालतल्या सिंहा बरी कोणा गिळचे म्हणून सोदून भोवता हर एक राती 5 दीस फेर्मारी न्हिदांतलो मात्र न्ही रातभर आवाज चिव चिव म्हण आवाज करतालो आनी ह्या भुरग्याक टेन्शन जालें डॉक्टराकडे गेल्ल्या वेळार डॉक्टर म्हणा लागलो की सगळे टेस्ट करून हे फेर्मारी कित्याक आवाज करता तेच्या पोटा भितर कांय प्रॉब्लेम न्ही कित्याक म्हळ्यार एकच ह्या फेर्मारीचें काम केद जाणां तुका हे गिळीचें म्हण तो तुका वेट करता आसा म्हज्या मोगाच्यान आमच्या जिवितांत जायते फावटी देवसा तोच आवाज करता आमकां गिळीचें म्हणून चिव चिव करून आमकां कळीत ना आमी चिंता सगळे बरें लास्ट सुमार 9.5 म्हयने पयले एक व्यक्ती म्हजेले म्हणा लागलो की हांव एक बारी बऱ्या मागण्याचो व्यक्ती ब्रदर आज म्हजे लिवर सगळे पाड जावन गेला मात्र न्ही किडनी पाड जाला डायलिसीस करता आसा सोसूंक जायना गळगळे रडा लागलो आनी म्हणा लागलो की ब्रदर ह्या स्थितीक पावचे जाल्यार हांवें देवसराचो ताळो आयकलो मुंदरून म्हणा लागलो की हर एक दीस हांव मागणें करतलो चापलांत वरां बसतलो मात्र न्ही की
कितल्यो म्हज्या जिवितांत हांवें रितीर केला. एक दीस कितेंय म्हज्या जिवितांत म्हज्या कुटुंबांत उणेपण भोगलें म्हाका, त्या दिसतान हांवें सोरो पिवंक सुरू केलो. पिवंक अशें सुरू केलें की हांवें होस्ट नासल्या बरी सकाळीं दनपरां सांजेर पिवंक सुरू केलें. कळीत आसना आतां सोरो सोडला जाल्यार भितरले सगळें गेला ब्रदर, सगळें गेला. आतां पश्चाताप करनासा ब्रदर, कित्याक इतलें बरें देणें म्हाका देवान दिल्लें, कितलें बरें काम केलें हांवें सुम्याच्या राजान, हें सगळें देव सरान एकच पुटी सकयल घालून सोडलें. म्हज्या मोगाचें न्हू, देव सार आमच्या भोंवतणी हर एक दिसा गरज घालचे सिवा बरी आमकां क्या दाळां खावचे गिळचे सकयल घालचे म्हणून वेट करनासा जाल्यार जेजू म्हणटा पुता तो कितलोय तुज्या भोंवतणी भोंवदी जाल्यार कितलो आवाज करून त्यो गिळीचे म्हणून खायचे म्हणून हांव तुज्या सांगात आसा, म्हजो ताळो सदांच आयकून घे. त्या खातीर म्हणचे आमच्या जिवितांत एकडे शांत बसाचे आनी आमी चिंतूंक जाय हांव कालें कितें करता, कितें रायट करता गे, म्हज्या कोशार्था प्रमाणे हांव करता गे, देवाचो ताळो म्हज्या कोशार्थ आयकता गे, हांव बदला त्या सगळ्यांनी सेम म्हजी जिवीत चलोवन तुवें तें आसा गे. एकडे केदां शांत बसून केदां मी इगर्जे वचून इल्लें शांत बसाचें, आमी नियाळ करचे न्हय गे आमी रितीर आयकता खाली कानाक मात्र भितर थोड्या फाटी कांय वसान तशें जावंक नजो. म्हज्या मोगाचें बदलावण हर एका मनशाच्या जिवितांत आसूंक जाय. त्या खातीर आमकां देवाचें म्हणटा 1 जॉन चॅप्टर 3 वर्स 8 पळया. पहिल्या जुआंच्या पत्रांत 23:3-8 आमकां म्हणटा गे जो कोण पाता करता तो देवसर असो, तो देवसराच्या पक्षान असल्या बरी. कित्याक देवसर सुरवेर तावन पातकी फटकिरो आनी पातकी फटकिरो कितले घडीत हांव आयकोन आसा. ताची कामां मनशा कुळा फटोवचे, देवाच्या भुरग्याक कोण सकयल घालचे. जायते फावटी लास्ट कोणी म्हणटालो ब्रदर आमी इतले मागण्या करतात, आमकां कितें प्रॉब्लम्स येवचे, आमकां कितें ओली तेंते सवयची. तो पळय बेबदो कांयच प्रॉब्लम ना, घट्ट पियेता घट्ट न्हिदता बिंदास आसा. कित्याक म्हणून ऑलरेडी ताच्या भितर देवसर काम करते आसा, तुज्या भितर काम करूंक तो ट्राय करते आसा. त्या खातीर तुका तो सतयते आसा. त्या खातीर तूं ताच्या उतरां आयकून दुसऱ्यांचे पळोवन तूं बुलानाका. परतून वाचचें इकडे बरं. कित्याक जो कोण पाता करता तो देवसर असो, कित्याक देवसर सुरवेर तावन पातकी देवसराची कामां नाश करूंक देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयला. म्हज्या मोगाचें देवसर कितलेंय आमच्या पाठी पडोवन दी. प्रत्येक जण जेजू 3 पटी तो नाडून गेलो, मात्र न्हय की फारीच्या उदेशी शास्त्र उदेशी प्रत्येक कितें म्हणूंक लागलो जाल्यार जेजू स्टील स्ट्रॉंग रावलो. कित्याक जेजू कळीत आसा हांव आयला ह्या देवसराची नाश करच्या. आनी त्या खातीर म्हज्या मोगाचें कितले तेंते सवां आयल्या रे. ह्या तिनी तेंते सवांच्या वेळार हर एक दिसा बापा उलो मारूंक लागलो. म्हज्या मोगाचें आमच्या जिवितांत मागणें गरजेचें जावं आसा. तेंते सवां ह्या संवसारांत आसता पर्यंत येते आसता उडास्तोऱ्या तेंते सवां कश्ट इराराय बेजाराय अस्कतकाय असमाधान हे परत सोडून वेता म्हणना ते येते आसता. म्हज्या मोगाचें त्या खातीर ह्या वस्तूक ध्यान दिवचें नाका. कित्याक म्हळ्यार देवाचो पूत जेजू क्रिस्त ह्या संवसार आयला सगळ्या मनशा कोळा बचाव करूंक आनी देवसराची कामां नाश करूंक. त्या खातीर देवसराच्या कामां आमी हात करूंक वयचे नाका, देवसराच्या कामाक आमी सांपडचे नाका. आमकां कळीत आसा खंयची देवसराची कामां म्हणल्या विशांत. त्या खातीर देवाचो पूत हो जेजू क्रिस्त आयला हर एक देवसराची कामां नाश करूं. त्या खातीर ह्या जेजूचेर सदांच पातयेवया. एक नवें जिवीत आमी जियोवया. वायटाक आमी पाठ करया. दैवी सकत दिसान दीस आमी अनुभव करया. आमेन. म्हज्या मोगाचें ह्या गायनांत आमी भाग घेवया. ते जेजूक आमी अर्घ दिवया. वाकण्यान दिनवासिया. जेजू म्हज्या देवा, जेजू म्हज्या राया, जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा
म्हज्या सर्वांक वर्तन म्हणे आमी जण एकले तेजे सगळ्यांची अर्घ दिव्या म्हज्या वांगणी आनी दिनवास्यां होगळस्यां सकाळीच्या वेळा म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वांक भूतांत जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा पवित्रान जीव आसा सुम्या तुझे लागी आसा सुमिया म्हाका जिवीत दिवचें उदार जेजू जेजू म्हज्या देवा जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सर्वा. अशे दोन टेस्टमनी ह्या वेळार आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. मार्टिना म्हणली बहीण मलाड तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेक 5 वर्सां तावन भुरगीं नातिल्लीं आनी तशेंच ताका स्वंत घर नातिल्लें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्ल्या आनी तशेंच सद्दां 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी सकडा मागोन आसल्या. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी देवाच्या उतरां मारिफात तें आतां गुरवार जालां आनी ताका एक घर फावो जाला. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजान तावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. जेसी म्हणली भयण दुबय तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा फाटल्या दिसांनी हांव मस्तू हुशार नासतना आसली. म्हाका निमोनिया उसमोड खोंकली आसली. तेन्ना म्हजी भलायकी मस्तू बिगडिल्ली. ते दाडा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासली. आतां हांव भलायके बरीत आसां. तशेंच हांवें कालच्या रातीचे 7 वरांच्या आराधनांत हांव दिंबयेर पडोवन मागोन आसली आनी तशेंच हांवें काल लायव्ह आराधना वेळार हांवें म्हजी विजा जावचे खातीर बरोवन घाल्लें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी आयच्या सकाळी भितर म्हजी विजा म्हाका येवन पावली. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दिता. जणेकली सकाळीच्या वेळा म्हज्या मोगाच्या जुवां प्रमाणे शुभ वार्तान 21 वर 1 ते 5 जण एकले आमी सांगात म्हणून म्हणया. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा सवे आसलो, शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवे आसलो. सर्व वस्तू ताच्या मारिफात रचन जाल्ल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयली ना. रचलेले हर एक वस्तून ताचे ताव जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता, ताका आटापोवंक काळोखान निमती जाले ना. दोन टेस्टमनी परत आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कुवेट थावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका मार्चांत ब्रेस्ट कॅन्सर म्हणून डायग्नोज केल्लें. म्हाका ल्हान भुरगीं आसले वरवीं कितें करचें म्हणून कळोना. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासली. देवाचे दयेन आतां म्हजें कॅन्सर संपूर्ण गूण जाला. कॅन्सर फर्स्ट स्टेजांत आसल्यान सर्जरी आनी रेडिएशन मात्र पुरो, किमो नाका म्हणून सांगल्लें. आनी ह्या वेळार हांवें काम करच्या कंपनींत म्हजें डिपार्टमेंट चेंज केलें. आतां म्हाका पयलेच्या की बरें काम फावो जालां आनी म्हजें वर्कलोड मस्तू उणें जालां. विश्वास आनी भावार्थ दवरतल्यांक देव केदींच सोन घालिना. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. लोर्ना म्हणलें भुरगें आपली साक्ष दिवंक आशेता. तें म्हणटा म्हाका ब्लड कावंट उणें आसलें.
तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार जेरेमिया अध्याय 30 आनी 30 अविस्वर 6 आमी सदांच कळनासतना उसार नासल्यांव आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी मागो नासल्यांव. आतां म्हजें ब्लड कावंट सडलां आनी म्हाका संपूर्ण पेकोवणी लाभल्या. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. जण एकले म्हज्या मोगाचें ह्या सकाळीच्या वेळार प्रत्येक तरान आमचें जिवीत, आमची गरजो, आमचें उणेपण सगळी सोमेच्या तें समर्पीत करया. सोमेची सकत ह्या सकाळीच्या आमी अनुभव करया. सोम्या ह्या सकाळीच्या वेळार मागता आवराद्वारी, वादळाद्वारी, विपरमीत पावसाद्वारी थंय ते कश्टांच्या अडकळेक सांपडल्या, कश्टाक वळख जाल्ल्या त्या तुज्या भुरग्यांची काकूत कर. निवार तांकां निवार. डेंगू पिड्यान वळवळतल्या, प्लेटलेट कावंट उणें जाल्ल्या, व्हायरल फिवराक बली जाल्ल्या, कॅन्सराक वळवळतल्या, डायलिसीस पिड्यान किडनी डायलिसीस आसल्या, तशेंच विंगड पिड्यान आसल्या, आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, हार्ट प्रॉब्लम्स आसा, तांकां जड एकल्यांक तुज्या मुखार उबारता. जेजू आज पळयणाऱ्यांक राखून वर सांबाळवर तांचे पयण सुरक्षीत जाल्ले जावं दी. काम नासलेल्या, विजेच्या समस्या असल्या आमचेले मागोवंक सांगल्या, हांगा पेटिशनां बरोवन घाल्ल्या ह्या जण एकल्या व्यक्तींक आशिर्वादीत कर. तुज्या कृपेन, तुज्या दैवी सक्तेन, तुज्या बेसमानी भर म्हणून तुझ्या लागी परतून आणि परतून मागता. जेजू म्हज्या जिवा, म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा. म्हज्या मोगाचें विशेष एक तिळसोणी तुमकां जावन आसा. पयलेच्या पोरण्या नंबरार तुमचे टेस्टिमनी बिलकुल धाडी नाका, कित्याक ओवरफूल जावन तो नंबर हँग जाल्ल्या बरी आसा, त्या खातीर ओवर टेस्टिमनी त्या नंबरार आसा. दुसरो टेस्टिमनी नंबर आमी तुमच्या मुखार दवरता, दयाकान नोट करून घ्या. तुमची व्हिडिओ जावं दी, ऑडिओ जावं दी, खंयची टेस्टिमनी ह्याच नंबराक व्हॉट्सअप करा. 9372190048. परतून म्हणटा 9372190048 हो टेस्टिमनी नंबर जावन आसा. तुमची खंयची टेस्टिमनी एक 3 मिनटां म्हणसर तुमी रेकॉर्ड करून तुमी धाडये. तीच टेस्टिमनी आमी आमच्या मायकार आमी उच्चारता, कित्याक नाल्यार आमकां जायतो वेळ जाता, आमी फास्ट ब्रेकान आमी सांगता. त्या खातीर दया करून तुमच्या टेस्टिमनी खंयची आसता ह्याच नंबरार करा. आमी प्रत्येक तरा हेरांक साक्षीदार जावंक जाय. तशेंच आज ज्ञानाश्रमांत सकाळी 9 वरां तावन 4 वरां पर्यंत अर्गावाक आनी शिकवण मिसाचें बलिदान विशेष आराधना आसा. त्या सुवातेंतली येया आनी सुमेची दैवी सकत तुमी अनुभव करा. एंटायर आमची डिवायन मिसाची टीम त्या सुवातेर आसतले. तशेंच प्रत्येक तरान म्हणजे आज सांजेर 7 तावन 12 वरां 11 आज नायट इवनिंग आमचे इंटरसेशन आराधना जावन आसा. कोणाक जॉयन जाया 3 तावन 4 प्रत्येक तरान गरजेवंता खातीर विशेष मागणे. फाल्यां कुटुंबादारा खातीर 3 तावन 4 विशेष आराधना. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांनी कृपेन बरों दी. निरंतरी आमी हर एक दिसा आमी जण एकल्या खातीर तुमच्या खातीर मागता. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण कोडयाळटावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पेंगडांत कठीण दूख आशिल्ली, म्हाका कूस पुरतूंक सयत जायनातलें. हांवें सदां 3 तावन 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव दिंबयेर पडोवन भावार्थान मागोवन आशिल्लीं. आतां जेजून म्हाका आपडलां आनी म्हाका संपूर्ण पेकोवणी लाभल्या. त्या पासत धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. जेसी म्हणली बहीण दुबयतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजें दुबयक विजिटींग विजार आयिल्लें. तेन्ना ताणें ताका एक काम लाभच्या खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक ताचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच उसार नासल्यांव. आतां तें येवन 20 दिसांनींत ताका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. त्या पासत धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या दुवेचे 3 ब्लड रिपोर्ट येवंक आशिल्ले.
तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार झेफानिया अध्याय 3:17 आमी सदांच उसार नासल्ल्या. देवाच्या उतरा मारिफात आतां ताचो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. इतले व्हडले आजाब केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. रेनिटा डिसोजा म्हणली भयण बंबयतावन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका मस्तू तेंपातावन एक एग्जाम दिवंक आसली. ती एग्जाम हांवें कितले वाचल्यारी आनी खंय पळयल्यारी कस्ट आसा म्हणून सांगल्लें. पास जावंक असाध्य म्हूण ती म्हणटली. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार किर्तनांत अध्याय 46:7 हांव सदांच भावार्थान उसार नासलीं आनी हांव एग्जामाक बसच्या पयलें देवाचें उतर उसारन देवाक उलो मारन एग्जाम बरोवंक बसल्लीं आनी म्हजी एग्जाम जाल्ल्या मागीर म्हाका 95% रिजल्ट आयला म्हणून खबर मेळ्ळी. इतले व्हडलें आजब केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोमयान जेजू, होगळाप तुका सोमयान जेजू, महिमा तुका सोमयान जेजू.